हायवेर धावतल्या ट्रकवाल्यांनी परत आपले रूप दाखोवपाक सुरुवात केल्या। दिवचले आयज ITI लागसार अपघात जालो। मुळगांव सावन दिवचले वचपी ट्रकान एके कारीक सुमार 50 मीटर धुकलत वेली। बरे म्हण बरे कोणाक कितें जावंक ना। 4 महिन्या आदी हेच सुवातेर एकल्याचो जीव गेल्लो। स्पीड ब्रेकर घालपाचे काम चालू आसा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। साधारण 3 वरांचेर ITI कडे दिवचले आयज एक एक्सिडेंट जालो। तातून वॅगनार आनी टिप्पर ट्रक याच्यामध्ये जो ॲक्सिडेंट झालो, जे मुळगांवच्यान दिवचले सायडीक वताले दोन्ही गाडयो वन वेच्यान। माहिती मेळ्ळा त्या प्रमाणे ट्रकवाल्यान वॅगनाराच्या फाटल्यान मारले आनी ताका साधारण 50 मीटर ताणें धुकलून व्हेलो आनी त्या उपरांत ती वॅगनार जी आसा ती डिवायडराचेर चडली। असो मोठो ॲक्सिडेंट आशिल्लो, पूण कोणाक कोणूच इंजर्ड जावंक ना। सुदैवान तांकां कांयच इजा जावंक ना। पूण अशें दिसता की हो जो रोड जो आसा ITI तशेंच बोड्ड्याचो, थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणान फाटीं ॲक्सिडेंट जाल्ले। खुबश्या लोकांक हांगा जिवूय आपले वगडोवचे पडलेले, तशेंच इंजर्डूय जाल्ले खुबशे लोक। त्या उपरांत थंयसर रमलर्सूय घातलेले। आतां आमकां दिसला की लोकांक थोडे थळावे लोक आसा तांकां त्रास जाल्ल्या कारणान ते रमलर्स काडलेले आसा आनी आतां थंयसर डिवायडर घालपाचें काम चालू जाल्लेलें आसा। पूण हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाचें काम चालू जाल्लेलें आसा। आमी पळयता की हो डिवायडर जो आसा हेच्या कडेन ITI कडेन, थंयूच हो ॲक्सिडेंट जाल्लो आतां। आनी फाटीं एक बस आनी मोटरसायकली मदीं ॲक्सिडेंट जावन एक 2-3 म्हयन्या पयलीं एकल्याक मरण आयिल्लें हांगासर। त्या उपरांत हांगा डिवायडर घातले, पूण अजून पर्यंत हांगातले ॲक्सिडेंट जावपाचें प्रमाण जें आसा तें कमी जावंक ना। बारीक मोठे ॲक्सिडेंट हांगा जायतूच आसता। हांगा खूब गरज आसा की एक मोठो डिवायडर घालपाक जाय, तो सारको विजिबल दिसपाक जाय। आतां हो दिसाचो वेळ, पूण रातचे हांगा खुबसो प्रॉब्लम जावपाक शकता, कित्याक सादारण कॉलनी बी आसा हांगासर आनी मेन रोड आसल्या कारणान मोठ्या प्रमाणान व्हेहिकल हांगा फ्लो जाता आनी सामकी स्पिडीन आसता। त्या खातीर सामको सुरक्षितेचो उपाय हांगा करपाक जाय। तेच्या उपरांतूच जे हांगा ॲक्सिडेंट जाता ते कमी जातले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी भक्तीपै बाळगी।